भारत सरकारचे कला आणि संस्कृती खात्याच्या आणि झारखंड कला आणि संस्कृती लनालयाच्या जोड पालवान लाख पदार्थांसह वेगवेगळे वस्तू करपाची कार्यशाळा आयोजित केल्या। भारत सरकारच्या एक भारत श्रेष्ठ भारत योजनेखाला ही कार्यशाळा जातली म्हण आयोजकांनी माहिती दिल्या। पणजेच्या नार्डेक्स गोवा खातीर विलियम रॉड्रिगीस। गुड इव्हनिंग। आणि एक गोंय सरकारच्या कला आणि संस्कृती खात्याच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक हांगा येवकार दिता। गोंय सरकारचे कला आणि संस्कृती संचालनालय आणि तशेंच झारखंड गव्हर्नमेंटाचे कला आणि संस्कृती संचालनालय हांच्या संयुक्त विद्यमान ही कार्यशाळा लाख या पदार्थापासून जे जे कितें वस्तू शिकूंक मेळटले ताची कार्यशाळा आमी आयोजित केल्या। ही कार्यशाळा भारत सरकारच्या एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या योजने अंतर्गत आमी आयोजित केल्या। फाटी एक फेब्रुवारी म्हयन्यान जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्यान आमी क्युझीन म्हणजे गोंय झारखंडचे जे क्युझीन आसा ताची एक ह्याच योजने अंतर्गत कार्यशाळा घेतिल्ली। थोडीशी हांगा कोण सहभागी जाले हांव नकळो तातूंत सहभागी जाल्ली आणि तेन्नाच ही सुद्धा कार्यशाळा तेन्नाच घेवपाची आशिल्ली मार्च एप्रिल, पण तांच्या कडेन आमची बरे भाशेन भासाभास जाली ना आणि ही कार्यशाळा आता आमी ह्या जून म्हयन्यान घेता। जवळजवळ 14 अर्धे दीस ही कार्यशाळा हांगा ह्या आमच्या बेसमेंटान कला आणि संस्कृती खात्याच्या बेसमेंटान आयच्यान सुरू जाता। लाख ह्या पदार्थापासून वेगवेगळे जे गिफ्ट आयटम किंवा लाख की चुडयां आमी म्हणटा ती कांकणां मेन ती कला तुमकां श्री मल शिकयतले। तांची समिती आसा, ताचे ते सेक्रेटरी आसात आणि मोठ्या उमेदीन तांणी आमकां सांगलां की ह्या 10-12 दिसां भितर तुमकां बरे तरेचे कलाकार करून तो सोडटलो, जेणे करून फाल्यां जेन्ना आमचो लोकोत्सव किंवा सरस किंवा इतर जे वर्कशॉपां जातात किंवा एक्झिबिशनां जातात तातूंत तुमी स्वता ह्यो वस्तू जर इंटरेस्ट घेवन केल्यो जाल्यार त्यो विकूंक शकतात